Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आनी ऑलवेज लायक प्रॉब्लम कितें, आमची फेस्टिवल येता तेन्ना पळय तें मासा बंद. लास्ट इयर जाल्लें, सिजनान वेडिंगाच्या दिसांनी बंद. आतां सेम प्रॉब्लम तोच जाला क्रिसमसाक. आतां हें खावपाच्यो कोण पिड्यार काय करना. आता 3-4 दीस झाले न्हू, आता गिरा कस्टमर येऊन परत वयता. आता ते आता केटरिंगचे येता तुमचे न्हू. आता आता जे न्यू इयर गेले, आता आता मास खूप जाय पडटा करून. तेज्या खातीर 5 दीस जाले न्हू, आता आमी बी सगळे जाण अशे हे. लायफ स्टॉक बी थंयसुनूच हाडटा आमी फ्रॉम कर्नाटका. गोंयांत तितले लायफ स्टॉक ना. स्टॉक हाडपाक भियाता सारकें. सुद्दां गाडीचे प्रॉब्लम करता वाटेर. वाटेर त्रास दिता, वाटेर त्रास दिता. फक्त आनी कोण आमकां सप्लाय करपी आहा न्हू फ्रॉम कर्नाटक, because of हे केला न्हू, बॅन केला न्हू, no one is ready to bring. So they have enforced ban in Karnataka. Ban in Karnataka, bill has passed already in the assembly. आनी ते एक्टान अशें केलां, ते 5 लॅक्स, 10 लॅक्स अशें फायन घातला. If like livestock found in a vehicle, ₹5 lakhs fine. आतां बेश्टे मास, कातरलेले मास गावले तर 10 लॅक्स रुपीज फायन अशें इम्पोज केलां. तेका लागून आमचे सप्लायर कोण हाडपाक रेडी ना. फुडें म्हणजे हांगा फुडें कांयच ऑप्शन ना आमकां, मेन कर्नाटकूच जाय. आता आमकां सेम आमचें कितें करपाचें न्हू फुडें आतां. मातशें वचून म्हाजे फुडें येवन आमचो डिमांड ते सी एम मातशें ते कर्नाटक गव्हर्मेंट वांगडा मातशें कितें उलोवन आमकां सप्लाय चालू करपाचें.